मंदिरांत तुझ्या जमल्या बापा आमच्या सर्गीच्या तुवें केल्ल्या सर उपकारा अर्गा पाठूंक आयल्या उतार तुझे आयको जिणी आमची बदलून जीवन तुझ्या वाटो घेऊन ससाण जिवीत जोडून मंदिरांत तुझ्या जमल्या बापा आमच्या सर्गीच्या तुवें केल्ल्या सर उपकारा अर्गा पाठूंक आयल्या बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सम्य जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो क्रिस्ततय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो सांत आंतोनीक मान करून देवान आमकां केल्ल्या सर्व बऱ्यापणा खातीर अर्गां दिवंक तशेंच जायतें बरेंपण आमी आशेतां आनी ताची काकूट मागोवंक हांगासर आज आमी सांगाता मेळ्ळ्या तर मोगाच्या भाव भयणीनो देवा मुखार येता आसतना आमकांच आमी कालती करूंक आसात आनी हें कालतेपण दाखोवच्या खातीर आतां आमी केल्लीं सर पातकां आमी वळखून घेवया आनी देवा लागचें आनी एकामेका लागचें बोगसाणें आमी मागया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून भगेव सदां संवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो संसारे सर्वेश्वरा देवा सर्गेच्या राया सर्वद्वेदान देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या कर वैभवापासून आम्ही तुका जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकलाच पुता सोमिया देवा देवाचे चेडे तू संसाराचे पाप काढता आमची काकूट कर तू बापाच्या उजव्यात बसला आमचे मागणे मानून घे
देवाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा भाग्यवान मार्टीन धर्माध्यक्षाच्या जिवितांत तशेंच मरणांत तुका महिमा मेळ्ळी. तुजे कृपेची विस्मिता आमच्या काळजांनी करून दाखय आनी जावं जिवितान जावं मरणान तुज्या मोगाच्या एकवटांतली वेगळी सरूंक आमकां कधीच निर्मू नाका. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कोरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. जणवायेच्या पुस्तकांतलें वाचप. देवान मनशाक अमर जिविता खातीर रचलो. आपल्याच सैंबाच्या सारक्या रुपाचो ताका केलो. पूण देवसाराच्या मोसरान मरण संवसारांत रिगलें आनी ताचे अधीन आसलेल्या सक्तांक ताचो अनुभव मेळटा. प्रामाणीक मनशांचे आत्मे देवाच्या हातांत आसात आनी कसलेच दगद तांकां लागचे नात. पिश्यांच्या दोळ्या मुखार ती मेल्यांतशीं दिसलीं. तांचे भायर सरप एक निर्भाग आनी आमचे तावन तांचो वेगळाचार एक सत्यानाश कसो दिसलो. पूण तीं शांतीन आसात. मनशांच्या दोळ्या मुखार तांकां शिक्षा भोगूंक मेळ्ळी तरी अमर जिविताचो पूर्ण भरवोसो तांकां आसलो. थोडेच कश्ट सोंसल्या उपरांत तांकां भरपूर आशिर्वाद मेळटलो. कित्याक देवान तांची परिक्षा केली आनी आपणा सवय आसूंक ती योग्य म्हूण ताका दिसून आयलें. भांगार उज्यान घालून तपासतात तशें ताणें तांकां तपासलीं आनी होम बलये परी तांकां मानून घेतलीं. तांचे जडतेच्या दिसा तीं परजळटलीं. सर्व्या मोदल्यान किटां परी तीं धांवतलीं. तीं राष्ट्रांची नीत करतलीं आनी परजांचेर राजभट चलयतलीं आनी सर्वेस्पोर ससनाक तांचो राय जातलो. ताचेर पातयेतेल्यांक हें सत समजतलें आनी ताचेर विश्वास दवरतात तीं ताचे सवय मोगान जियेतलीं. कित्याक ताणें विंचून काडलेल्यांक कृपा आनी दया लाभतली. देवाचें उतर हें. सर्वेस्पोराक हांव सदांच दिनवासतलो. सर्वेस्पराक हांव सदांच दिनवासतलो. ताची वाखण स्तुती कळनासता म्हज्या ओठांचेर आसतली. सर्वेस्परा वरवीं म्हज्या आत्म्याक वडवीक मेळटा. हें आयकून दुबळ्या धाकट्यांक संतोश सर्वेस्पोराक हांव सदांच दिनवासतलो. सर्वेस्पराचे दोळे नितीवंतांचेर आसात आनी ताची कान तांच्या वुल्याक उक्ते आसात. सर्वेस्पर खोट्या मनशांक पाट करता. संवसारांत तांचो उगडासच आळवून सोडता.
सर्वय कष्टा आनबारांतली तांकां निवारता. कधी दुखीन भारवतेल्या सोमी लागीं सासा. भरवसो खणलेल्या हात दिवं तो उखलता. Servesporak haum sădați din oastălă. Servesporak haum sădați din oastălă. जो कोण मुजो मोग करता तो मुझे उतर पाळता म्हणटा सोमी. तो वळ मुजो बाप तासो मोग करता आनी आमी दोगी ताचेशी येता. Alleluia, Alleluia, सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसो. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. तो वळ जेजू धर्मदूतां लागीं म्हणालो, तुमचे मदल्या एकल्यान जोत आंबडूंक वा बकऱ्यांक सोरोवंक म्हूण एक साकर दवरलो म्हूण चिंत्या. तो कामाक तावन पाटी येतस वेगी वच आनी जेव म्हणून धनी ताका सांगितले. तशें मनशा बदलाक वच म्हजें जेवण तयार कर, पेंकटाक बांदून म्हजें जेवण जायसर म्हाका वाडूंक राव आनी उपरांत तूं जेव म्हूण तो म्हणटा न्हय. आपणें फरमायिल्लें केल्ले खातीर त्या साकराचो तो कांय उपकार बावडटा. तशेंच तुमकां फरमायिल्लें सकट करून जातस तुमी म्हणा जाय, कितें म्हळ्यार आमी साकर आमी करी जाय आसलें तें मात्र आमी केलां. देवाचे उतर हे वाकणे तुका क्रिस्ता. क्रिस्तांतय म्हज्या प्रितीच्या भावांनो आनी भयणींनो, क्रिस्तांव जावन आसलेल्या आमचे थंय आसा जय जाल्ल्या एका शिगुणा विशीं आज जेजू हे ओपारी मुखांतर आमकां शिकोवन दिता. आनी हो शिगूण आमी हर एकल्यांनी आमचो कर घेवंक आमकां तो ह्या ओपारी मुखांतर आपयता. एक सादी समजोवंक कस नासलेली ओपार आयच्या दिसा जेजून आमचे समोर दवरलेली आसा. हे ओपारींत जेजून विचारलेल्या सवालाक जाप दिवंक व्हडली जणवाय गरज ना, जायत्या शिकपाची गरज ना, रिसर्च करची गरज ना. सुलभयेची जाप ह्या सवालाक. तो म्हणटा, एक धनी आपल्या साकराक त्या धन्यांचे जेवण जावचे पयलेंच जेव म्हणून म्हणात गी
ना. सादी जाप. जर एक साकोर घरांत जें कितें ताका काम करूंक आसा, जी जबाबदारी ताणें पाळोवंक आसा, तें काम जाल्या उपरांत आनी ती जबाबदारी पाळल्या उपरांत तो धनी ताका आपोवन ताचो उपकार भोगता गे ना. कित्या खातीर जेजू ही ऑफर हांगासर इतली सादी ऑफर दिता. कित्याक दिता गे म्हळ्यार त्या सवालाक जाप आयच्या ऑफरीच्या अखेरीचे वळींत आसा. ती वळ कितें गे म्हळ्यार तो म्हणटा आमकां सगळ्यांक ताच्या पाटलावदारांक म्हणटा तशेंच तुमकां फरमायलें सकड कर्ण जातच तुमी म्हणा जय कितें म्हळ्यार आमी साकर आमी करी जय आसलें तें मात्र आमी केलां. असलो साकरांचो मनोभाव आमचो कर्ण घेवंक हांगासर जेजू आमकां आपयता. हे ऑफरीक आमी फाटीं गेल्या जाल्यार ही ऑफर दिल्ल्या त्या जेजूच्या काळाक आमी फाटीं गेल्या जाल्यार म्हाका भावांनो आनी भयणीनो आमी पळयता ह्या हंता वरेग जेजून आपल्या शिसां खातीर जायतें केल्लें आसा. पयल्यान पयलें मास्टली पागोवन आसलेल्या तांकां ताजो पाटलाव करूंक ताणें आपयलें. जायते शिकवण शिसांक ताणें दिल्ली. जायतीं असर्यां जेजून केल्लीं आनी असर्यां करच्या मेस्त्रीचे पाटलावदार ते जावन आशिल्ले. ताचे उपरांत आमी पळयता जेजून तांकां ताच्या मिसावां खातीर धाडिल्लें. धाडटा आसतना खाली हातांनी तांकां धाडूंक नासलें. बदलाक तांकां पदवी दिवन धाडिल्ली. पिडागूण करूंक देंवसारांक धांवडावंक आनी असली पदवी तांकां दिवन धाडिल्ली. त्या मिसावांत फाटीं आयल्या उपरांत त्या शिसांनी जेजू लागीं तांचो अनुभव वांटून घेतलेल्या वेळार सांगिल्लें आनी आमच्या उतरांक देंवसार सयत काल जातले आनी देंवसार त्या देंवसार लागलेल्या व्यक्तींक सोडून धांवतले. आमी आपडटा आसतना असर्यां जातेलीं आजापां जातेलीं. इतलें पुरो शिसांतें जाल्लें. आनी म्हाका बाबान आनी भयणीनो शिसांतें आनी एकी चिंतप आसलें जावंक पुरो ह्या वखता. आमी पळय ह्या सोम्यां खातीर ह्या मेस्त्री खातीर ह्या मेस्सिया खातीर कितें सगळें आमी करूंक ना. आमच्यो दोनी आमचो वेपार आमी सोडला. आमचे घर आमचे घरदार आमचे कुटुंब आमच्या बायले भुरग्यांक आमी सोडून आयल्या. ह्या जेजू सांगता ह्या मेस्त्री सांगता आमी आसा मेस्त्रीचे भोव लक्षिले पाटलावदार जावन आमी आसा. तसलें चिंतापे तांच्या मतींत आयिल्लें जावंक पुरो. आनी ह्या वखता म्हाका बाबान आनी भयणीनो सामान्य जावन कितें जावची साध्यता आसा. कितें जावची साध्यता आसा. एका रितीन आमी व्हड आमी महत्वाचीं. एका रितीचें प्रायड एका रितीचें प्रायड व्हडपण तांच्या जिवितांत येवचो संदर्भ आसा. बेगिनय सहज आमच्या चलत्या जिवितांत जाल्यार जर आमकां व्हड व्हड कॉन्टॅक्ट्स आसात जाल्यार DC म्हजो फ्रेंड जाल्यार
पुलीस कमिशनर म्हजो शेजारचो जाल्यार आनी व्हड व्हड कंपनीचे ओनर्स आमच्या लागीं संबंदांत आसात जाल्यार आमच्या कुटुंबांचे उंचल्या स्थानार उंचल्या हुद्द्यार आसात जाल्यार ह्या कोणेय आमकां तांच्या त्या व्हड मनशांनी तांच्या सांगाता काण गेला जाल्यार तांचो वावर करूंक या तांकां कुमोग करूंक ऑटोमॅटिकली एका रितींत आमी कितें चिंता आमी सकरांप्रस आमकां प्रभाव आसा प्रभावी मनशां आमचे ते आसात त्या देखून आमी ल्हानशी न्हय कोणूय आमकां तांकां खुशी आसल्या प्रमाणे चलोवंक जायना अळे असलें एक प्रायड आमच्या भितर घुसची साध्यता आसा आनी हांगासर मोगाळ भावान आनी बेनिनो येवपार दिता आसतना जेजूय असलें एक चिंता ओडपणाच्यो चिंता ह्या शिसांते घुसची भितरीची साध्यता पळयता आनी खंयच्याय ह्या कारणांक लागून तांणी तांच्या विशांतच व्हडपण चिंतचें न्हय म्हणलें तांकां सांगचे खातीर जेजू ही ऑफर दिता अखेरीक तो सांगता कितें म्हळ्यार तुमचे ते पदवी आसा जावं पुरो हांवें तुमकां आपयलां जावं पुरो म्हाका तुमी लागशिल्ले आसा जावं पुरो ह्या आमच्याच जिविताक आमी सरी केल्यार व्हड व्हड शिकप आमकां आसा जावं पुरो व्हड व्हड हुद्दे आमकां आसा जावं पुरो व्हड व्हड मनशांची वळख आसा जावं पुरो ह्या व्हड व्हड इन्फ्लुएन्शियल प्रभावीत मनशांचो सांगात आमकां आसा जावं पुरो आमच्या जिवितांत व्हड व्हड साधनां केल्ली ती कीर्त आमकां आसा जावं पुरो पूण फायनली आमी कितें म्हळ्यार आमी त्या देवाची साकरां आमी उपादेश पाळता जावं पुरो आमी मिसाक वेता जावं पुरो जेजूच्या शिकवणे प्रमाणे दान धर्म आमी करता जावं पुरो ह्या जेजूच्या शिकवणे प्रमाणे आमचे उदारपण भोगसूंच्या मुखांत आनी कितें करच्या मुखांत आमी दिलां जावं पुरो आमची सेवा एक गुरकार जावन एक शिक्षकी जावन दुतोन शिकोवची एक शिक्षकी जावन गौळीक मंडळांत आसून आर्थीक समत्यांत आसून वाड्याचे प्रतिनिधी जावन आमी सेवा दिवन आसा जावं पुरो आमकां स्थान आसा जावं पुरो त्या खातीर म्हाका भावन आनी बेनिनो हें सगळें आमी करता देखून आमचे भितर व्हडपण येवंक नजो जावं पुरो आमच्या घरांनी घर चलोवची मनशां जावन आमी वावर करता जावं पुरो भुरग्यांची साकरी करता भुरग्यांची सेवा करता गोवाची जतन काण घेता या गो बायलेची जतन काण घेता वस्तू रुंबोळचें घर नितळ करचें आनी कितें करचें तें करता जावं पुरो दीस रात म्हळ्यार बरी कुसनांत तोटांत हांव काम करता जावं पुरो म्हाका भावान आनी भयणीनो जायते फावटी कितें जाता गे म्हळ्यार आमच्या सालत्या जिवितांत हें सगळें करून आसतना एका रितीचें रिवॉर्ड आमकां मेळा जें म्हणली आशा आमचें तें आसता वय की न्हय आसा की ना जर आमकां रिवॉर्ड मेळना जाल्यार एक इनाम मेळना जाल्यार एक बरें उतर आमकां आयकूंक मेळना जाल्यार आमी कितें म्हणटा
यस खातीर गे घरचो गोश्तो काडचो हांवें हेंगे म्हाका मेळचें फाटल्या 15 वर्सां हांव गुरकार जावन हांव सेवा दिवन आसा म्हाका विगारान अशें म्हणचें गे कोयरांत इतली वर्सां जावन हांव सेवा दिवन आसा त्या कोयराच्या अध्यक्षान म्हाका अशें सक्ता मुखार इन्सल्ट करचें गे सकाळी हांव सांज वरेक म्हज्या भुरग्यांची जतन हांव काण घेता तांची किरकिरी सोसूंक जायनासतना रातची न्हीद गळोवन इतली पुरो हांव सेवा करता म्हज्या घोवान म्हाका एक तरी दर म्हणून एक बरें म्हज्या बर्थडे दिसा एक कापाट जाल्यार हाडून दिलां गे तो सगळो गांव भोंवता हांव हांगासर घरां आसा वश्या एक फावटी भायर वचून भायर हॉटेलांत जेवया एक दीस तूं रेस्ट काण घे म्हणून सांगलां गे असली आनी असल्या चिंतपाक सरी जाल्ली चिंतना आमकां येतात की ना रिवॉर्ड एक बरें उतर एक थँक्यू तें गरज आसा पूण तें मेळनासलेल्या वेळार म्हणचें हांवें मेळ्ळ्यार ओके वेल एंड गुड न्ही गे मेळनासलेल्या वेळार हांवें कशें रिएक्ट करता कोणी जावं दी वायस प्रेसिडेंट जावं दी आनी आमच्या ल्हान ल्हान संघ संस्थांनी आसचे उद्देदार जावं दी आमी आशिल्ले आमकां मेळनासलेल्या वेळार जावं पुरो आमी पाद्र्याप जावं पुरो सिस्टरां जावं पुरो बिस्पातावन हांवें केल्ल्या कामाक म्हाका हुबळीक मेळनासलेल्या वेळार जावं पुरो आतां येवच्या वर्सा म्हाका ट्रान्सफर ह्या 2 वर्सां उपरांत म्हाका ट्रान्सफर आसतना म्हाका वचून अळे तूं केरेकट्टे श्रायनांत आसले आतां वचून थंय वचून त्या ल्हानशा एक 50 कुटुंबां आसलेल्या पिरगज्याक वच म्हणटा आसतना हाव डू आय रिएक्ट हांवें इतलें पुरो केल्ल्याक बिस्पान म्हाका ही फिरगज दिवची गी हे चिंताप म्हाका भावान बेनिनो तें वटपणाचें चिंताप हांवें कितें केलां ताका म्हाका रिवॉर्ड मेळ्ळा जस्ट म्हळ्यार चिंतपांत वावर करची कामां करची आमी कितलीं जाणां आसा हांव एका कॉन्वेंटांत येदी व्हड सुपिरियर जावन आसली त्या इस्कॉलाची एचएम जावन आसलेली आतां म्हाका आमच्या जनरलान म्हणजे सुपिरियरशिपीक काण घालां म्हाका एचएम करूना म्हाका थंयसर तूं कॉन्वेंटांत राव म्हणून तूं इल्लें लेखपाक पडय म्हणून म्हाका घालां हाकागे हें चिंताप म्हाका बाबान आनी बिनीनो कोणाय की येवंक पुरो कोणाय तें भितर रिगोवंक पुरो म्हाका बाबान आनी बिनीनो जेजू आमकां सांगता कशें धनी आपल्या साकराक सो उपकार बावड ना गे कितेंय केल्ल्याक ताका रिवॉर्ड दिना गे तो साकोर कशें रिवॉर्ड आशें नासतना तो काम करता गे त्या मनोभावान त्या कल्तिकायेन काम करचें कितलींशीं जाणां आसात म्हाका भावान आनी बेनिनो तसलें चिंताप त्या साकरांचें चिंताप आमचें खाण घेवच्याक हांगासर जेजू आमकां कबुलो दिता अखेरीक म्हाका भावान बेनिनो आमी उपदेश पाळता जावं पुरो आमी कितेंय काम करता जावं पुरो आमी सेवा दिता जावं पुरो अखेरीक कितें म्हळ्यार जें कितें सोम्याचो शीस जावं त्या धन्याचो साकर जावं हांवें करी जें आसलें तें हांवें केलां तें चिंताप तो मनोभाव
तुजें तें म्हजें तें आसा जाल्यार म्हाका भावान आनी भयणीनो जेजूची खरी पाटलावदारां जावन आमी जियेता आमी आसता नाही जाल्यार म्हाका भावान आनी भयणीनो साकर जावन कालतें जावन आमी जियेल्या बरी जायना कित्याक ह्या संवसाराच्या रेवाडाक ह्या संवसाराच्या होगळिकेक ह्या संवसाराच्या व्यक्तित्वान मेळच्या बऱ्या उतरां खातीर समाजीन म्हाका मेळच्या माना खातीर हांव जियेल्या बरें जाता हें कालतेपण नातल्यार संवसारांतलो मान म्हाका मेळत पूण सर्गींचो देवाचो मान म्हाका मेळचो ना देवाचो मान म्हाका मेळाचें जाल्यार हें हांगासराच्या सुवार्थेंत आसलेलें कालतेपण म्हजें तें आनी तुजें तें आसूंक जाय सांत आंतोन ह्या पोंताळाचो पात्रोन ग्रेस्त मनीस ग्रेस्कायेक लबदलो ना ओडपणाक लबदलो ना कालतो जालो दुबळो जालो देवाचो सेवक जावन फुडें तो गेलो आयच्या दिसा मार्टीन द टोर हाचें स्मरण आमी करता एक सैनीक तो जावन आसलो तो कितें करता सैनांतून भायर येता एक मठवासी जावन जियेता आनी उपरांत याजक जाता बिस्प जाता आनी अशें आपूण एक सेवाक देवाची सेवा करचो मनीस अशें लेपून ताचें जिवीत तो जियेता जी कितें सुवार्थेन कालतेपणांची शिकोवण दिल्या ती शिकोवण हे दोगी सांत आंतोन आनी सांत मार्तीन द टोर आनी ताचे सांगाता हे सगळे संत तांचे कन्न घेतात आनी अशें जेजूची खरी पाटलावदार जावन ते जियेतात आयच्या दिसा म्हाका भावन आनी भयणीनो ह्या संतांक आमी मान करता आसतना आनी आयच्या सुवार्थेचो नियाळ आमी करता आसतना असल्याच मनोभावान आमचें सालतें जिवीत जियोंक आमच्या कुटुंबाची जबाबदारी पाळोवंक जें कितें जबाबदारी म्हाका आसा जें कितें काम म्हाका मेळ्ळां जें कितें हुद्दो म्हाका दिला तें सगळें असल्या मनोभावान आमी करूं म्हाका बरेंपण मेळटा आसतना ह्या शाबासकी मेळटा आसतना ती घेवन न्हू शाबासकी मेळनासलेल्या वेळार शाबासकी मेळच्या बदलाक म्हाका तिरस्कार मेळटा आसतना तो स्विकार करून त्या दिशेन तकली पाड करिनासतना हांव एक साकर जें कितें म्हजें तावन आनीकय करूंक आसा पुरस्कार या तिरस्कार तें जावं हांव म्हजें काम करूनच वेतां देवा खातीर ह्या संवसारान मेळच्या प्रतिफला खातीर न्ही देवा आतां म्हाका मेळच्या प्रतिफला खातीर हांव हें करूनच वेतां खंय म्हाका धाड तें हांव वेतां जें कर तें हांव करतां असल्या मनोभावान आमचें जिवीत जेजून दाखयलेल्या सांगलेल्या त्या साकरा बरें जियोंक आनी सर्गीच्या राजांत वर्तें जावंक आमी फुडें सरया ह्या पासत देव ताचो भरपूर आशिर्वाद आमकां दिवंक दी कलतेपणाचें जिवीत जियेले संत भक्त आमच्या पासत विनंती करून दी म्हणून आमी मागया मोगळा जेसू एक साकोर जावन हेरांची सेवा करणं तांतूं आमी संतोश पावोंक तूं आमकां आपोवणें दिताय आमकां तुज्या कृपेची गरज आसा तुज्या दयेची गरज आसा हांगासर हजर जाल्ल्या तुज्या भुरग्यांचेर तुजें दराळ आशिर्वाद घाल तुजें उतर तांणी आयकलां आनी सांत आंतोनीच्या जिणये विशयान तांकां कळीत आसा जाल्यार आमच्या अस्कतकाये वरवीं आमी तुज्या मोगातावन आनी एकामेकातावन पयस वेता आमकां दिल्लो भावार्थ तीर कर आमचो भावार्थ सडय आतां त्याच भावार्थान आमी तुजे मुखार आमच्या भावार्थाची प्रार्थना उसारता सर्गींच्या बापा पवित्र सभा चलोवन व्हरच्या आनी पवित्र सभेक निस्वार्थी सेवा दिवच्या आमच्या पापा साहेबाक गवळी बापांक याजकांक धार्मिकांक राख आनी सांबाळ तांच्या वावरांत तांकां फावो तो प्रतिफळ लाभय म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक आमच्या सर सरकारी अधिकाऱ्यांनी आनी राजकारभारांनी सतानितीन आमचो देश चलोवन व्हरूंक सर भ्रश्टाचार आनी अन्याय सांडून दुबळ्या देखत्यांक
च्या गरजांक आदार दिवंक तांकां प्रेरण लाभय म्हूण मागता हांव. बाबा आमचे मागणे आयक. आमच्या युवजणांनी संवसारी आनी लौकीक संगतीक बुलोवन तांची जिणी होगडायनाशे बगार तुज्या पुता जेजूच्या सुवार्तेच्या स्पिरितान तांची जिणी रुपीत कर, सर्गींचे राज स्थापन करूंक तांकां कृपा आनी बळ दी म्हूण मागता हांव. बाबा आमचे मागणे आयक. हांगासर जमलेल्या तुज्या मोगाळा सांता सांव आंतोनीचा भक्तिंगाचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तांची मागणी आनी तेसावां, तांची खंत बेजाराय आनी काळजाचे आस्कार उस्कार हाडून ह्या पुणशेताक आयल्यान तांची आशा अपेक्षा सुफळ कर आनी तांकां तुज्या भरपूर आशिर्वादांनी बर म्हूण मागता हांव. बाबा आमचे मागणे आयक. शारिरीक आनी मतीच्या पिडेन कश्टांच्या सौर पिडेस्तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. सौर पिडेशिड्यांतले तांकां निवार म्हूण मागता हांव. बाबा आमचे मागणे आयक. आमच्या कसकी गरसां पासत आमी मागया. ही मागणी आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. ओपून घे बाबा मुंडो गोवाचो, वायंदा गांव फळांचो, फळ आमच्या वावरांचो, घुट आमच्या मोगाचो. ओपून घे बाबा मोग काळजांचो. सर्वेस्पर देवा सृश्टीर असणारा भेटयता तुका मुंडो गोवाचो. सच्चाच्या वावरान केलो पिर्तो मेंदिल्लो, आत्मीक पोशण जातलो. ओपून घे बाबा मुंडो गोवाचो, वायंदा गांव फळांचो, फळ आमच्या वावराचो, घुट आमच्या मोगाचो. ओपून घे बाबा मोग काळजाचो. म्हज्या भाव भयणीनो, हे आमचें बलिदान सर परिदा देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनांतले महिमे आमच्या नित्य पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घे. सर्वेस्पर देवा, भाग्यवान मार्टिनाचो उगडास करून तुका आमी ओपतां ती देणी पवित्र कर. सगळ्या आमच्या बऱ्या वायटा मदें आमचें जिवीत तुजे कुशे प्रमाणे चलो. ह्या बलिदाना वरवीं आमकां बळ मेळ्ळो. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमच्या सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर कळणी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. श्रेश्ठ शेगुणांच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दर एक काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बळान सुपळ करताय. तुज्या विश्वासी मोगाचे तूं तांकां साक्षी करताय. तुजे सोडवणेचो फळ आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्यां मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र पवित्र पवित्र
दरबारांचो सर्वेस्पर तूं सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय सर्गी तुका जय जय सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही नेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समेय जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनू आसून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जवान जातच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिनू आसलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची कास, नव्या आनी ससनी कराराचें हें रगत. पातकांचें बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. Poverty so good purgatoria. Jesu melo, Jesu जीवन जाला, Jesu नव्यान येतलो. Jesu melo, Jesu जीवन जाला, Jesu नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुना जिवानपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरोनीची खास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा, आखे प्रितुमेंचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भाग्यवंत बापा, जेराळ आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतींत वेल्ल्या सुमेस्तांक तुज्या परजळीत मुखामळपणान फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंपार मुरये देवाचे मे संगाती, भगवंत जुजे तिजो पती, भगवंत धर्मदत्ता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. ताच्या संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू तय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणोवया. आमच्या बापा सर्गेंच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येव, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग
आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सरपातकांतले सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्य जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बोवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. ये तू संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढलेले आमकां शांती दे. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. वेळी तुवें उंडो मोडलो तुज्या त्या मासांतो बदल्लो. कालसिंतलो दाकारोस राग सशे केलो उपरांतशी पियेम दिलो. ये जेजू मोगाळा ये जेजू दयाळा ये गुरबे सागोरा दन्या भाग्यवंता. ये जेजू मोगाळा ये जेजू दयाळा ये गुरबे सागोरा दन्या भाग्यवंता. तुवें उदक पियूंक दिलें मनाचे ते खाण तुवें खावंक दिलें. हजार हजार लोकांक हुंड्या मासलेन वाटले. येसू मिया आमच्या धन्या. ये जेजू दयाळा ये जेजू दयाळा ये गुरबे सागोरा दन्या भाग्यवंता. ये जेजू मोगाळा ये जेजू
प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, एकवटाच्या जेवणान तुवें आमकां पोसून घट केल्याय. जशें भाग्यवान मार्टिनान आपल्या जिणयेंत सदां तुजी खुशी मोगान मानून घेतली, तशें आमी सर वस्तूंनी सगळ्या काळजान तुजे कुशेक कालती रावंक आमकां कुरपा दी. ह्या भाशेन आमी तुजी गरी भुरगीं म्हूण आमकां संतोश आनी अभिमान भोगून दी. जेजू क्रिस्त आमच्या सौम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. सर पोदवेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. वचून येयात. क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. केरेकट्टे सांत आंतोनीच्या पुण्यशताक आयिल्ल्या तुमकां सांत आंतोनीच्या सर भक्तिकांक पयल्यान पयलें मोगाचो येवकार, मोगाचो स्वागत. सुमार 400 वर्सांची दीर्घ चरित्र ह्या पुंतळाक आसा. तोवळतावन ह्या दिसा वरेक ह्या पुंतळातावन ह्या सांताची मजत ह्या पुंतळाक भेट दितेल्या, विश्वासान येतेल्या, विश्वासान मागतेल्या भक्तिकांक मेळोनूच आसा. आयच्या दिसा ह्याच विश्वासान तुमची मागणी, तुमचे तेसावां, तुमचे इरादे काण घेवन ह्या पुंतळार तुमी आसात. खंडीत जावन सांत आंतोन देवातावन मागून जो आदार तुमी सोदून आयल्यात तो आदार तुमकां मेळासो करतलो. हो आमचो विश्वास आनी हो विश्वास आमकां निराश करिना. बदलाक जें कितें आमी विश्वासान मेळटा म्हणून राखता तें आमकां फावो करता. तुमच्या जिवितांत हो विश्वास तुमी आशिल्लें तुमकां फावो करूं म्हणून हांव मागतां. आनी सांगाता म्हज्या दिसपट्ट्या मागण्यान तुमचे इराद्यां पासत मागतलो म्हणून म्हजी मागणी तुमकां हांव बसयतां. ह्या जुबल्यावाच्या वर्सा आमी आसा. जुबल्यावाच्या वर्सा वैयक्तीक ह्या कुटुंबा समेत भेट करूंक हें पुणशेत सदांच तुमकां स्वागत करता. ह्या पुणशेतांत हर एका मंगळारा सांत आंतोनीची नोवेना आसात. नोवेनाच्या दिसा सकाळीं 10 वरार पवित्र सक्रामेंताचें आराधन, 11 वरार मीस, उपरांत नोवेन आनी उपरांत आयिल्ल्या भक्तिकांक जेवण. हर एका आयतारा सकाळीं 10:30 वरार हांगासर मीस आसा. ह्या पुणशेतांत भक्तिकांक हेर सवाय मेळटा. भुरग्यांक वांजेल रजार, कुटुंबांचेर वांजेल रजार, आत्मीक समालोचन आनी कुमसारां. ही सेवा हप्त्या मदें कोणाक गरज आसात आनी सुरवेरेस कळोवन येवच्याक विनंती आसा. हप्त्या मदें कुटुंबा समेत पंगड जावन येतेल्यांक मिसाची गरज आसा जाल्यार आमी जोगती मंडळ घालता. ह्या पुणशेतांत धर्मीक वस्तूंचें स्टॉल आसा. हांगासर पवित्र उदक, तेल, दुंप, कांता, बेंतिन्यो, सांत आंतोनीच्यो ल्हान व्हड इमाज्यो, जेजूची सुवार्थ बूक, बायबल, वाती आनी हेर जायत्यो वस्तू मेळटात. काराच्या डॅशबोर्डा कुशीं दवरच्यो इमाज्योय आनी सांगाता हेर हँगिंग्सी हांगासर मेळटात. सांगाता कॅथोलीक पंचांग आयिल्लें आसा. बायबल डायरी हांगासर मेळटात. मानदेक बाप जॉसी सिद्धकट्टे आनी बरयलो. कार्लो एकुटीस ह्या सांता विशांतल्या जिनियन्स बुकी हांगासर मेळटा. तो घेयात, तुमच्या भुरग्यांक वाचूंक दियात, तुमच्या युवा जणांक वाचूंक दियात. तुमी वाचात आनी ह्या तरणाट्या संतातावन प्रेरण जोडात. येवच्या म्हयन्यांत आमी क्रिसमस संभ्रमता आनी त्या देखून क्रिसमसाक संबंद जाल्ली जायत्यो वस्तू हांगासर आमी हाडलेल्यो आसात. नेकेत्र हांगासर मेळटात. डेकोरेशन आयटम्स हांगासर मेळटात. भोव अपुरबायेच्यो त्यो आसात. मिसा उपरांत तुमी स्टॉलाक भेट दिवन ज्यो वस्तू तुमकां गरज आसात त्यो वस्तू तुमी त्या स्टॉलांत घेवयेत. मिसान दिवंक कोणाक आसात जाल्यार दफ्तरांत मिसा आमी घेता. नोवेनाच्या आनी हेर दिसांच्या मिसाक ₹300 आनी नोवेनाच्या दिसा मुर्दम मीस दिवचे जाल्यार ₹500. हर एका मंगळारा भक्तिकांक दिवच्या जेवणाक प्रायोजक रावंक अवकाश आसा.
रुपये 8,000 दिवन एका दिसाच्या जेवणाक प्रायोजक रावयेत. तांचे प्रमाणे चड ह्या उणें दिवन ह्या जेवणा बाबतींत तुमी आधार दिवयेत. ह्या पुणशतांत अभिवृद्धीची जायती योजना हाती घेवची चिंता आसा. ही गरजेची एक योजना आसा आनी तशेंच हें सगळें पुणशत मागण्यांक सहज जावन तें नटोवंक आसा, आकर्शीत तें करूंक आसा, लँडस्केपींग करूंक आसा आनी सांगाता हेर जायतीं कामां आसात. आनी ह्या योजना पैकी आमी हातीन धरलें पयलें येवजण आसा निर्गतिकांच्या आसऱ्याचें येवजण. निर्गतिकांक फुंक्याक हांगासर वस्ती आनी जेवण ह्या मुखांत्र आमी दिता आनी ह्या वरवीं दुबळ्या धाकट्यांक तें क्रिस्ताक पळोवन क्रिस्ताची सेवा आमी करता. आयच्या दिसा मार्टीन दे टोर हाचें स्मरण आमी केलें. मार्टीन दे टोराच्या जिणेंत जाल्लें एक गडीत आसा. तो सैनीक जावन आसतना तो एक दीस कितें करता की म्हळ्यार ताचें जें कितें वस्तू आसा तांतलें अर्दें तो एका भिकाऱ्याक दिता आनी उपरांतल्या राती ताका सपनांत जेजू दिश्टेक पडटा आनी जें कितें वस्तूर ताणें भिकाऱ्याक दिल्लें पळया तें तो जेजू घालून आसता आनी त्या जेजूच्या हातांत आसता. आनी अशें जें कितें त्या दुबळ्या धाकट्यांक मार्टिनान केल्लें तें जेजू आपणाकच फावो जालें म्हणलें ह्या ताच्या दर्शना मुखांत्र त्या सपना मुखांत्र ताका तो सांगून दिता. आनी ह्यांच सुवार्थेंत जेजून सांगलेलें आसा जें कितें ल्हानांतल्या ल्हाना बाबा पैकी एकल्याक तुमी केलें तें म्हाकाच तुमी केलें, जें कितें तुमी हेरांक करूंक ना तें म्हाकाच तुमी करूंक ना. त्या देखून हें येवजण आसा म्हगेल भावान आनी भयणीनो, दुबळ्या धाकट्या तें क्रिस्ताकच आमी पळोवचें आनी क्रिस्ताच्या सेवेक लागचें. हें येवजण पोंदा पावोवंक तुमकां कुमकेची कितेंय गरज दिवंक आसा जाल्यार आमी ती मोगान स्विकार करता. हे दिशेन विवर आटोपची मानावी पत्रांय दफ्तरांत आनी तशेंच स्टॉलांत मेळटात. ती तुमी घेवन विवर आपणावयेत आनी हेरांकी हीं पत्रां दिवन तांचे तावनी हें दान आमकां मेळा अशें तुमी करियेत. सद्याक येवजण रावल्या बरें दिसता, रावना कित्याक म्हळ्यार तुमकां कळीत आसा फाटल्या 1.5 म्हयन्यांत या तोवळतावन ह्या दिसा बरें आमकां रेव मेळनासतना मात्र हें दुसरो उपाव नासतना रेव मेळटा बरें हें येवजण आमी रावयचें पडलां. बेगीनच रेव मेळटा म्हणून सांगतात. 15 तारखे उपरांत ती सुरू जाता म्हणून परत्यान न्यूज आसा. एका तारखेर म्हणून सांगलें आतां 15 दीस फाटीं गेले आनी गुत्तूना कितले दीस फाटीं येतात की म्हणून. तरी देवाच्या काळार तें कंटीन्यू जावन येवजण पूर्ण जातलें. त्या देखून कोणायकी हे दिशेन कुमो करूंक आसा जाल्यार तुमचें कुशेचें दान ल्हान या व्हड फुल्या फुलाचे पाकळी दिवन आमकां आदार दिवयेत. आयच्या दिसा देवस्तुतेक आदार दिल्ल्या सुकटांचो उपकार भोवरता. भोव आपुरबायेन हांगासर वाचप वाचलें आसा आनी किर्तन गायन केल्लें आसा. तांचो उपकार भोवरता आसतना भोवरताची प्रार्थना वाचलेलें आसा. एकलांचो उपकार भोवरता आनी सांगाता आमकां संगीत दिलां फिलिक्स डिसोजा पियूस नगर फिरगजेचो ताचो उपकार भोवरता आनी सांगाता गायनांक कुमो केल्ल्या हेरांचोय रोजी आनी फिलमन टिचर तांचो उपकार भोवरता. तुमकां देव बरें करूं. हांगासर आयच्या दिसाच्या मिसाचें बलिदान भेटयलेलो पाद्राप आसा मानेतीक बाप राजेश डिसोजा. प्रस्तुत तो झांबियांत आफ्रिकन कॉन्टिनेंट थंयसर ताचो वावुरतो चलोवन आसा. 17 वर्सां तावन तो थंयसर आसा. 17 वर्सां तावन हांवें विचारलें आनी कितलीं वर्सां आसा आमगे म्हणून तो म्हणा लागलो पळय म्हणा लागलो. तो SVD मेळाचो याजाक पयस मिसांव गांवांत आपलो वावुरतो करून आसा. आयच्या दिसा हे मिसाचें बलिदान भेटयल्ल्या आनी आमचे खातीर मागिल्ल्या तांचो उपकार भोवरता. फादर राजेश तुमकां देव बरें करूं. तुमच्या मिसावांत आनीक बरें करून दिवं. जायतें बरें तुमी करून आसात पयशिल्ल्या त्या मिसांव टाण्यांत आनी लोकांक. आनीक देव तुमचे तावन जायती सेवा ह्या दुबळ्यांतल्या दुबळ्या लोकांक मेळा अशें करूंक दी आनी देव तुमचे मिसांव आशिर्वादीत करूंक दी. देव तुमकां कृपे देण्यानी भलायकेन बरोवन दी म्हणून आमी सर्वां आयच्या दिसा मागता. देव सारता
एकलो फोरमायता आंगल्यांक पांगल्यांक तेऱ्यांक पावता कितें सांड्यार लागून दिता ल्हाना व्हडांक उजोन धाडला. पान नंबर 16 नवनांचे मागणे संगता विश्वासान आमी म्हणया. येवत्या संत अंतोनी तुझ्या मागण्या वरवीं मोर सूख अनवरां देंवसार आनी सर तरांची वसाची पिडा पयस सरता म्हूण उगडास कर. तुजे मरिफात पिडेस्तां भलायकी मेळटा. उसांबळ दर्ये थंड जातात. बंदिवानांच्यो संकळी तुटून पडटात. तोंडे उठोवन चलतात. कुरडे पळयतात. केप्पे आयकतात. मणे उलयतात. भायर पडिल्ले वस्तू मेळटात. ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागलें सर तांकां मेळटा. तुजे वरवीं आपाय ग्रासन पयस जातात आनी आमच्या सर गरजांक पावताय. सर पातळी तुजेर दवर तुजे कुमक आमी मागता. इतले व्हडे आशेन आमी मागता ते सर आमकां जोड दिवन पदवी संवसाराक दाखय. आमेन. पान नंबर 18 केरेकट्ट्याच्या सांत आंतोनीक मागणे. ये केरेकट्ट्याच्या असऱ्यांगरा पदवाच्या सांत आंतोनी तुझ्या असऱ्या मारिफात तुझी मजत मागून ह्या पुणशताक आयलेल्या सर भक्तिकांक तूं पावताय. तांचे मागणी आयकताय आनी तांचे कश्ट हळू करताय. सबार जाती खातीर लोक येवन तुजे लागीं मागतात आनी तूं तांच्या गरजांक पावताय. देवान तुका दिल्ल्या सबार देण्या पैकी असऱ्यांचे देणे विशेष. ह्या असऱ्यांच्या सक्तेन आमच्या सर कुडी आत्म्यांच्या गरजां पाव म्हूण तुजे लागीं कालतेपणी मागता. आमच्यो गरजो आमी विचारया. एकल्याची CA परीक्षा उत्तीम अंक सगळें पास जावचे खातीर SSLC परीक्षेक थोडे दीस आसता भुरग्यांनी बरें करून शिकून बरे अंक काडच्या खातीर कुटुंबांतले वैयक्तीक आर्थीक समस्ये सारके जावचे खातीर कुटुंबांत आसच्या सर सन्यांक बरी भलायकी मेळोवंक काडिल्लें आसलें रीण फारीक जावंक राग बे आनी हट पयस वचोवंक आसलें काम बेगीनच परमनंट जावंक रातीची बरी न्हीद पडोवंक जाग्याचे समस्या बेगीनच इत्यर्थ जावंक जाग्याक बरें मोल मेळोवंक ब्लड प्रेशर नॉर्मल जावंक मानसीक पिडा गूण जावंक व्यापार बरो जावंक भुरग्यांक आसलें मोबायल एडिक्शन पयस जावंक आंगार आसलीं दुविंकतां गूण जावंक कातीची एलर्जी गूण जावंक कोंकणी शेळ कफा आनी शिंको गूण जावंक नाक ब्लॉक जावचो गूण जावंक कुटुंबांत माया मोग आनी शांत समाधान मेळोवंक भुरग्यांचें हात भरप बरें जावंक भुरग्यां सारकें जेवण सेवंक परगांवांत बऱ्या रितीन पावोवंक विजा मेळोवंक प्रत्येक जावन इस्रायल दुबय आनी कुवेट एकल्याची विजा पुरो जाल्ली आसा. पोरनो पासपोर्ट नातल्या वरवीं वेचें या इल्लेशें तोडोव जालां. ही कितें अडकळ पयस वचोवंक आनी बेगीनच ताणें इस्रायल पावोवंक देवाचो आदार आमी मागया. नर्सिंग एग्जाम पास जावंक आनी काम मेळोवंक कॅन्सर पिडा गूण जावंक पाट दूख आनी पांयां गांठी दूख गूण जावंक मेडिकल रिपोर्ट नॉर्मल येवंक भुरग्यांचें देणें मेळोवंक बरी सैरीक मेळोवंक बाणतेर बऱ्या रितीन जावंक फायल्स आनी शुगर बरें जावंक गूण जावंक घरा वचोंक वाट मेळोवंक दिल्ले पयशे फाटी मेळोवंक परगांवांत आसलेल्या भद्रतेनी रक्षण मेळोवंक कुवेट वेचे खातीर मेडिकल पास जावंक सांगता एकल्याक हात पांयांनी बळ ना ताका बळ मेळचे खातीर आनी भलायकी बरी जावचे खातीर मागया. एकलो कॅन्सर पिडेस्त कठीण पिडेंत आस्पत्रेन चिकित्सा घेवन आसा ताणें बरें जावंक आमी मागया. जायत्या जाणांनी आमचे लागीं मागूंक सांगलेलें आसा तें हांव बरोवन गेल्लेलें आसा. तांच्या सर्वांच्या इराद्यां खातीर आमी मागया. मागता आसतना सांत आंतोनीचे विनवणेन केल्ल्या उपकारांचोय आमी उगडास काडया. बरें काम फावो जाल्ल्या खातीर अर्गां दितात.
सैरीक जाल्ल्या खातीर अर्गां दितात. 12 वर्सां भुरग्यांचे देणे मेळिल्ल्या खातीर अर्गां दितात. बैला गांवांक वचोंक साध्य जाल्ल्या खातीर अर्गां दितात. प्रत्येक जावन एका बाबाची विजा इज्रायलांत ताचो एम्प्लॉयर मरण पावलो देखून विजा गेल्ली ती. अशें विजा वरवीं मस्त कश्ट आसले. ताच्या आवय हांगासर जायत्या मंगळारा मागण्याक म्हूण येवन आसली आनी परच्या मंगळारच तांकां खबर आयली, एक बरी खबर आयली म्हणा लागली ती त्या बाबाची विजा 5 रुपयांचो खर्च नासतना बरी विजा ह्या आमच्या बाबाक फावो जाल्या. ह्या पासत ती सांत आंतोनियोस उपकार भोगतात आनी हो उपकार केल्ल्या देवाक ती अर्गां दितात. असले जायते उपकार देवान सांत आंतोनीची आनी आमची मागणी स्विकार करून आमकां केल्ली आसा. ह्या विश्वासान आमी येदोळूच दवरलेली, आमच्या काळजा मनांत आयिल्ली आसलेली आनी ह्या पुंतळाक आमी हाडून आयिल्ली आमची मागणी, आमच्यो गरजो, आमची तेसावां खंडी जावन सांत आंतोनीचे विनवणेन देव स्विकार करतलो आनी आमी सोदून आयिल्लो आदार आमकां दितलो. ह्या विश्वासान आमचे मागणी आमी फुडें व्हरया. ह्यो आमच्यो सर गरजो देव आमच्या बापाच्या पांयां तळीतून दवर. तुज्या मोगाळ विनंतेन काकुळदार देव ती मागणी स्विकार सुंदी. सर कश्टांतल्या विघ्नांतल्यान वादांतले पिडेशिडेंतले आनी वायटांतले आमकां तो निवारून दी. अशें तुजे तान मेळिल्ल्या उपकारा मारिफात सर पदवेदारा देवाक ताच्या पुता जेजूक आनी पवित्र आत्म्याक महिमा जावन दी. आमेन. सांत आंतोनिया पासत विनंती कर. प्रार्थुया. सर पदवेदारा देवा, तूं एकलोच विचित्र आनी अजापान करताय. आमी तुजे कडेन परतून मागता तुजो सेवाक सांत आंतोनीची जीब ताच्या मरणा उपरांत जशी कुसाण सांबाळली तशें आमी ताच्या पुण्या वरवीं आनी देखे वरवीं सदां काळ तुका हकलाप दिवंक आनी वर्णोवंक आमकां फावो कर. आमेन. पिडेस्तां खातीर मागणें आनी रेलिकेचो आशिर्वाद आमकां सदांच आमचे कुडींत भलायकी आसचे खातीर मागया. आमचे कुडींत आसलेली सगळी पिडा पयसुवेच्या खातीर मागया. शुगर, BP आनी कितें कोलेस्ट्रॉल तें सगळें नॉर्मल आसचे खातीर आमी मागया. आनी ज्या पिडेस्तांनी आमचे खातीर मागूंक सांगलेलें आसा तांच्या पासत मागया. शिडीची पिडा आसलेल्यांक, संगता वाता वरवीं कठीर आसलेल्यांक, संगता ऑटिझम आसलेल्या भुरग्यांक, कॅन्सर, किडनीची तसली गंभीर पिडा आसलेल्या पिडेस्तांक भलायकी मेळच्या पासत आमी प्रार्थना करया. सोम्यांचे नावी आमचो आधार. सोम्या दयनायक आमचे मागणे. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. सर पदवेदार आनी ससान देवा, तुझे गुण करचे सकत पिडेस कुडीनी वतून कोस्तोंच्या तुझ्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय आनी व्हडा मोगान सांबाळताय. ह्या तुज्या विश्वासी साकरांचे तूं दयाळ दिश्ट घाल. सर बांदपासांतले तांकां सोडय. मोतीचे आनी कुडीचे सर दूख तांचे तान पयस कर. तुज्या अगणित काकुळतीचेर पातयेवन आयिल्ल्यांक तांकां तुज्या भक्ता पदवाच्या भाग्यवंत आंतोनीचे प्रत्येक मजतीन कुडी आत्म्याची भलायकी लाभय. ह्या पुणशेतान तुज्या दैवीक सावस सुसंतोष आनी समाधान तांकां मेळ्ळे मेळी दादोस काय तांची जावन दी. अशें शांती जोडुली ती तुजे साकरां जेजू क्रिस्ताचे शिकवणे आनी देखी प्रकार सोलून तुजो मोग आनी बरेंपण पासाची करी भक्तिवंतां जावन जियोवचें आनी तुका महिमा दिवचे भाग तांकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोमे रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं. आमेन. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळूं. आमेन. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरून, तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखून, तुमच्या वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. आमेन. आनी सर्व पदवेदार देवा बापासो आनी पुतासो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचे देवाने सदां काल रावो. आमेन.
सोमयेचे नवी आमचो आदार ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. मोगाळा बापा, आमी तुका अर्गां दिता. तुवें आमकां एक कुटुंब जावन हांगासर सांगाता हाडलाय. सांत आंतोनीच्या विनवण्याचो आदार आमी मागला आनी जायते उपकार आमकां मेळ्ळ्यात आनी सर उपकारां खातीर आमी तुका अर्गां दिता. आनी ह्या घडये आमी सेंकवयच्या त्या जेवणाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. हें जेवण आमी सेवंत आसतना कुडीचो आनी आत्म्याचो भलायकी सांबाळूंक आमकां जाय अशी कृपा दी. हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. अबळे आंगा तुझो एक बार अस्कत कंगाल म्हाका चलय सर्गा वाटेक म्हाका पाव. धर्मिश्ट भक्ता आसर ह्या घरा परदेशांच्या तूं आदारा. उपकार वांटून समेत मनशा जोडताय ग्रास तुज्या दुबळ्या. मोगाळ पुत्रा सोवे अवकार मरे आशिर्वाद दीव आमकां. जेजूच्या पपवेत काळजा भुरग्यांक तुज्या दी तुजे आशिर्वाद. भगवान सांत आंतोनी आम्हा पासत विनंती कर. भगवान कुसाचे कुरवे निवार आमकां आमचे देवा आमच्या निष्पणांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.